ट्रेन नर्सीस असोसिएशन ऑफ Indian गोंयान बिरेस्तारा रॅली काडिल्ली. देशभर ही बिरेस्तारा रॅली जाली. ही निशेध रॅली न्हय, फक्त जनतेक जागृत करपाक ही रॅली काडिल्ली आसा. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिक्स. एक्चुअली ही रॅली जी कॉल आउट केल्ली आसा ती, it is not a protest. Let me clear with everyone, it is not a protest against anything. जी सेंट्रलाक तेणी कॉल आउट केली आसा, आयज ही जगभर म्हणजे अक्षरशः फूल भारतभर ही 10:30 रॅली आउट केल्ली आसा आनी जस्ट आमी हायलायट करूंक सोदता, अवेर करूंक सोदता पब्लिकाक की आमचे कांय प्रॉब्लम्स आसा. We are not against anybody. In fact, in Goa we are very happy with the health ministry and honourable health minister. Honourable chief minister of Goa is supporting us in every matter. कांय आमचे जे प्रश्न आसा, फाटले सुद्दां एक मुद्दो आसा जो 13 वर्सां जाली, आमचे एएनएम भाव आनी एमपीएचडब्ल्यू जे भाव आसा ते पुटअप करून मुखार आयिल्ले आसा ही फायल फाटले 13 वर्साच्यान. ते सुद्दां आमच्या ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान हातीन घेवन तेणें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की आपूण तो क्लियर करतलो म्हणून. नर्सिंग सायडीक पळयलें आसत जाल्यार it is more or less 800 to 900 in GMC आनी बाकीचे DHS, director of health services जाले आसत जाल्यार it is coming a figure of at least 1500 तरी आसा. कांय it is not, म्हणजे आमी गव्हर्मेंटाकूय आमी तितून दोश दिना. It is something system, सिस्टमीचे बाबतींत. पूण आमकां ह्या सरकाराचेर पुरेपूर विश्वास आसा. तेणी आश्वासन दिलें त्या नुसार तेणी ऑलरेडी आमकां सांगलां की आतां वेकन्सीज काडटले आनी जीएमसीतूय ते ऑलरेडी प्रोसिजर स्टार्ट जाल्लो आसा. So also directorate of health सर्विसीसूय तेतून ते वेकन्सी घेवपाक स्टार्ट जाल्ले आसा.